सरकार तुमच्या दारी म्हणत आमकां मरणाच्या दारी सोडल्या काय कितें? फोंडेच्या नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्साची अवतिकाय पळोवन फोंडेकार जाप विचारतात. सादे मार्केट कॉम्प्लेक्स सांबाळपाक जमना, पसरकारांक न्याय दिवपाक शकना जाल्यार हांगा गोरवांक हाडून बांदात. फोंडेकारांनी अपराधात्मक सल्लोय दिला. 13 वर्सांतच फोंडेचो मार्केट कॉम्प्लेक्स म्हातारो जाला. फोंडेकार तेका भूतबंगलो म्हण पाचारपाक लागल्यात. पावसाचे उदक थेट कॉम्प्लेक्सात रकता, देखून हो आता चिंतेचो विषय जावन रावला. या नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्साची मोडिल्ली पाकी बेगोबेग जाग्यार घालात. सरकारी कामांक बेजारिल्ले फोंडेकार मागतात. पत्र्याचे न्यू रिपेअर केला म्हणटा, हे सामके पातळ आहा, सामके लो ग्रेड क्वालिटीचे घातल्या. कित्याक घातल्या खबर, आता परत हे पत्रे फुटल्या, पयर पावस पडून हांगा भितर सगळे हांगा स्विमींग पूल जाल्लो, स्विमींग पूल जाल्लो हांगा. म्हाका एकूच सरकाराक विचारपाक जाय, आमच्या फोंडेच्या आमदारांक विचारपाक जाय, आनी जे आमचे कौन्सिलर आसा पाव, आनी जे आमचो चेअरपर्सन आसा, तुमचें काम कितें, ड्युटीज कितें, टुवर्ड द पिपल ऑफ फोंडा, तुमचें कार्य कितें, आनी तुमकां निवडून आमी दिल्याक कित्याक तें आमकां सांगात. जर तुमी सरकार तुमच्या दारी म्हणटा आनी हे आमचे आमी मरणाच्या दारी तुमी आमकां सोडल्या, म्हणजे म्हाका रिप्लाय दिवचो. हांगा सगळे गोर गरीब येता, जे तांदूळ व्हरपाक जाणटी बायलां येता, सगळीं येता, आनी हांगा पडून जर ही मोडली जाल्यार ती जबाबदारी कोणाक, ती सांगात मातशें म्हाका. हे जे येदें व्हडलें मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदलां, जर 10 वर्सां जालीं हांगा जे स्थायीक लोक आशिल्ले, जे बाबडे दुकान चलयताले, तांकां तुमी रस्त्यार हाडल्या, आनी हांगा हें तशें पडलां. म्हजी एक सुचना आसा एक सोशल वर्कर म्हणून, जर तुमचे कडेन मार्केट कॉम्प्लेक्स ओपन करपाक जायना, लोकांक दिवपाक जायना, जाल्यार एकूच करा, जी गोरवां रस्त्यार भोंवता, जे कुत्र्या रस्त्यार भोंवता, जाका लागून लोकांचो जीव वता, ते हांगा गोरवांचो गोठो आनी कुत्र्यांक तरी शेल्टर म्हूण करचें, अशी म्हजी मागणी आसा. फोंडेच्या अप्पर बाजारातली ही 4 माळ्यांची बिल्डींग 2011 ती बांदिल्ली. फाटल्या कांय वर्सां सावन ह्या कॉम्प्लेक्सातली पाकी फुटून गळटी लागल्या. पसरकारे बेजारल्यात आनी गिरेकाई मंत्र्यांची नांवां झळकावपी नाव तकटे दिमाकान मिरयतात, पूण लोकांक बरी सेवा दिवपाक हो प्रकल्प अपेशी थारला हे एक वास्तव. पोरूय अशेंच गळटाले आनी जाणें रिपेरिंगाचे मागणें केल्ले ताणीच परत ओंदूय तेच मागला. चावल लेने हैं, चावल लेने हैं, हाँ. आनी पावसा किदें जाता तुमकां? गेल्ल्या वर्सा किदें जाल्लें? पडलें, निसरून पडलो, जाल्यार सारकें करपाक जाय. पावसान निसरून पडटा, तांदूळ हाडपाक गेले, कितें हाडपाक गेले, 100 वर्ग जाता. पावसान येवन तुमी रिपोर्टरान येवन पळयात. म्हाका अशें दिसता हें फोंड्यांक म्हणचें सगळें फोंड्यांक सेंटर जाल्लें आहा, आनी हें जें हो आमचो हें आसा मार्केट आसा, तो मार्केट इतको मोठो बांदप न्ही आशिल्लो हे गोवोरमेंटान. तर आसतना हो मार्केट ह्या गोवोरमेंटान इतको मोठो बांदलो, पूण हेची सय ना, हिंगा कांयच ना. बारीक चौवां सुद्दां बेश्टें एक बिल्डींग उबी केल्या, आनी हेका हें बारीक आतां असो एक पत्रो आतां तेणें हेणें पातळ जालो, तसो हो पात्रो फुटोन सगळें उदक भितर येता, हो स्विमींग पूल न्ही, हो दोरयो जातलो, हे हिंगाचें उदक रस्त्यार वयतलें, आनी लोक सगळे बोवाड मारपाचे आहा फुडें हें कितें केलें काय म्हणून. आनी तेन्ना हें आमचें फोंड्या अंतूज महाराज हे 4 आमदार आसा, मंत्री आहा, हे मंत्र्यांनी हेचेर लक्ष घालचें आनी बेगीनूच पोटो फुटलो वो कितें रिपेर काम करपाचें आहा तोच न्ही, आनी खूंय फुटलोलें आहा तेचेर लक्ष घालून तेणी बेगीनूच करचें. उदक गळटा, पावस आयले की भरपूर सगळी बिल्डिंगाची वातावरण लावून दवरिल्ली आसा. इतकी वर्सां जाली लायब्ररीन सुद्दां थंय भितर उदक येता, बसपाक मेळना खूब पूण जातलें न्ही, अपेक्षा करूया अशी. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी सानिका नागवेकर.